गोयच्या रान संरक्षित वाठारांनी BSNLच्या 8 मोबाईल टावरांक वन्यजीव मंडळान मान्यताय दिल्या। सुर्ला 70 आनी कुळ्या इको कॅम्पांक मंडळाची तत्वता मान्यताय। बोंडला रान भोंवडी नेत्रावळी जीप सफारी हे चालीक लावपाचेर निर्णय जालो। राना उदरगत महामंडळाचे सोमारा जाल्ले बसकेत हो निर्णय जाला। आज स्टेट बोर्ड फॉर वायल्ड लायफ हेची मिटींग जाली। सेक्रेटरिएटान मिटींग जाली। चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे आणि GFDC गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन देविया राणे आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे हेर वरिष्ठ अधिकारी हेका हजर आशिल्ले। GFDC वरवीं इको टुरिजम प्रमोट करपाक लागून ही बैठकीचो म्हत्वाचो मुद्दो आशिल्लो। ह्या मुद्द्यान येयला तो एक म्हणटा तो सुर्ला जे वाठार आसा अभयारण्य क्षेत्रात तितून इको टुरिजम कॅम्प डेव्हलप करप, मागीर वायल्ड लायफ बोंडला सँच्युरीन वायल्ड लायफ टूर्स हे करप, एक्सप्लोर करप आनी इको फ्रेंडली सर्वीस। दूधसागर खूब वाठारांत खूब टुरिस्ट येतात, तांकां असल्यो इको फ्रेंडली कसल्यो सुविधा ना, तर इको फ्रेंडली सुविधा दूधसागर वॉटरफॉल ते बरोबर माधव वायल्ड लायफ सँच्युरी सॉरी भगवान महावीर नॅशनल पार्क आसा, जंय हे दूधसागर वॉटरफॉल येता त्या वाठारांनी इको फ्रेंडली सर्विसीस सेटअप करच्यो। आनी तेच बरोबर नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी ही एक्सप्लोर करपा खातीर जीप टुरिजम जशे गुजरात आनी आसाम ह्या सारकिल्ल्या वाठारांनी जे सँच्युरी आसा थंय ट्रेल जाता, त्या टायपाचे टुरिजम जिपींनी व्हरून तांकां नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी एक्सप्लोर करपाचे अशी हे आसा। आनी ही जी भितर हे आसा वायल्ड लायफ सँच्युरीनी BSNL नेटवर्क घालपाचें तेंच्यांनी ठरयलां, वायर्ड केबल नेटवर्क ह्या वाठारांनी कनेक्टिविटी दिवपाक। ह्यो आजचे म्हत्वाचे मुद्दे आसले गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचे। गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार।